म्हणजे आज जी सभा आशिल्ली ती स्पेशली कला अकादमीचो विशय आसा तेजेर आशिल्ली आनी खास करून म्हणजे हे जे आज जे चल्लां पळय गोंयांत पळय ते कलेच्या माध्यमांतल्यान ते योग्य शिरसना। कित्याक आज आमचे कलाकारांचेच अशे उबी फूट पाडलेले आसात आनी हेका कारण म्हटल्यार कला अकादमीच। पळोवपाक गेले तशें पळोवपाक गेल्यार हे आमचे सगळे शिकलेले आसात। आतां सगळे पयलीं लोक शिकलेले नाशिल्ले, आतां शिकलेले आसा। प्रत्येकाक कितें कायदो हे सगळे खबर आसात। ह्या लोकांनी जे आरोप करच्या पयलीं लोकांनी जे कॅबिनेट डिसिजन जे जाले त्या वेळाचेर नंतर तेजे रिपेर करचे म्हणून जाले। ते रिपेर करता आसतना तेंच्यांनी कॅबिनेट डिसिजन घेतले आनी नंतर मागीर ते मिनिस्टराक धाडले। मिनिस्टरान डिसिजन घेतले आनी मिनिस्टरान वेवस्थीतपणे ती आपली फायल जी आसा ती फुडें करून तेणी PWD मंत्र्या कडेन जाले आनी तेंच्या कडल्यान तेजेर मागयलो, कॉन्ट्रॅक्टर मागयलो। तो कॉन्ट्रॅक्टर जो आशिल्लो तो कोणी सजेस्ट केल्लो? PWDन सजेस्ट केल्लो। आतां काम कोण करता? PWD काम करतात। पूण स्पेसिफिकली तुमी जर कायद्यान जर वयता जाल्यार ते असो टार्गेट जर कोणाक करपाक जाय, सुपरविजन कोण करता? सुपरविजन करता ते आयज PWD काम करता मागीर सुपरविजन तेंचें आसपाक जाय टॅक्निकली। हें जालें ना। डायरेक्टली हे मोदी जो हें सोडून गेले आनी डायरेक्ट गोविंदाक टार्गेट केला मिनिस्टराक। हें जावपाक जायनाशिल्लें। तुमी गोविंदाक टार्गेट करा पूण बाय प्रोसिजर चला, सिस्टमॅटिकली चला आनी नंतर गोविंदाक टार्गेट करा। तेव्हा बी गोविंदूय तितलोच जबाबदार आसा, कित्याक तेही ती जबाबदारी आसा की ती कला अकादमी कशी तयार करून घेवपाची तेजी जबाबदारी तितलीच आसा। पण जे म्हाका तरी दिसता की इतलें जें कितें घडलां तितूर राजकारण घुसलां काय कितें, कित्याक तितूर राजकीय व्यक्ती खूब दिसपाक लागल्यो। हांगासर राजकारण घुसपाक जायनाशिल्लें, कित्याक राजकारण घुसलें म्हणून तें वळण खंयच्याकय पावता। कलाकारान जर एक निवेदन घेवन ह्याच कलाकारान निवेदन घेवन जर गोविंद गावडे व्हरून दिल्लें हे पॉयंट आमचे क्लियर करपाक जाय आसात जाल्यार तें कांय जावचें नाशिल्लें, वेवस्थीतपणे प्रश्न सुटलो आशिल्लो। पण निवेदन दिवचें सोडून तेंच्यांनी हांगासर रस्त्यार येवपाची भाशा केल्यो, तेजे राजिनामे मागपाचें केलें, हें चुकीचें आशिल्लें। जर आतां तशें पळोवपाक गेल्यार रस्त्याचेर आतां दरडी कोसळटात, रस्ते फुटल्यात, उदक हांगा थंय व्हांवतात। आतां कोणाक जबाबदार धरपाचें? तुमी चीफ मिनिस्टराचो राजिनामा मागतले काय कितें? प्रत्येक बारीक बारीक कामाक तुमी राजिनामा मागूंक लागले जाल्यार चुकीचें आसा। हेका सोल्युशन फक्त ह्याच कलाकारांक दोनी एकी कडेन येवप, एक मंच तयार करप आनी त्या मंचा खाली गोविंद गावडेक निवेदन दिवप, जर CMाक निवेदन दिवप आनी हो प्रश्न आहा तो सुटावो करप, हेंच ताका योग्य हें आसा। नाजाल्यार हें अशेंच रावतलें। हांगा पॉलिटिकल मनीस आहा ते फूट घालता ते आपल्या दुसऱ्याच्या खांद्यार बंदूक दवरून हे आमची कला अकादमी ते फूट पाडूंक सोदता, ते जावपाक दिवपाक जायना। म्हाका एकूच रिक्वेस्ट आसा की दोनी मंचांनी एकी कडेन येवन रिक्वेस्ट करता की तुमी ते प्रॉब्लेम सॉल्व करून घेयात। तुमचें नांव कितें? नारायण नायक। आज ह्यातले न्हू कलाकारांचे एकवट त्या बद्दल तुमी कितें उलोवंक शकता? बैठक आशिल्ली, हां, ह्या बैठकीच्या संदर्भात कला अकादमी हो जो विषय आसा तो अत्यंत जिव्हाळ्याचो विशय असो प्रत्येक गोमंतकीयाच्या मनान आसा। आनी म्हाका दिसता हांगासर राजकारण हाडप हें केवळ अयोग्य आसा। खंयचोच मनीस आसतना अनास्था आनी आज ज्या तरेन व्हडा संख्येन जे लोक हांगासर हजर जाले तेजे वयल्यान अशें दिसता की कला आनी संस्कृती मंत्री बाब गोविंद गावडे हे बऱ्या तरेन काम करता आनी केवळ हातूंत एक राजकारण हाडप आनी हितशत्रू जे आसा ते हांगासर राजकारण हाडटात हें केवळ अयोग्य आसा। कलाचो कलाकार आसा, हांव पंडीत जितेंद्र अभिशेकीचो शिश्य आसा आनी अभिशेकी बुवांक एक अत्यंत आदर आसलो आनी अकादमी संपूर्ण भारत देशांत जर पळयली जाल्यार अशा तरेची अकादमी गोंयांत जी आसा तशी अकादमी आनी दुसरे कडेन खंय ना। तर म्हणून म्हाका दिसता की हे प्रत्येक गोमंतकीयाच्या मनान ह्या कला अकादमी बद्दल आस्था आसा
आनी म्हाकाय प्रत्यक्ष मनांतून दिसता की बाब गोविंद गावडे जे आसा एक हाडाचे कलाकार आसा तांकां अत्यंत जिवाळो आसा ह्या कला अकादमी विशीं आनी हें जें अपुरें उरलेलें काम आसा तें म्हाका दिसता येणाऱ्या नजीकच्या काळांत बऱ्या तरेन जातलें आनी प्रत्येक कलाकारा बद्दल जें कलाकारां विशयी ह्या वास्तू बद्दल स्वप्न आसा तें स्वप्न पुरें जातलें म्हाका खबर आसा की अशा तरेची अकादमी आनी खंयच संपूर्ण भारत देशांत दिसना म्हणून आनी हांगासर ही सेंट्रली लोकेटेड अशी अकादमी आसा म्हणून सगळ्यांचो हिवाळ्याचो असो विशय आसल्या कारणान मुद्दाम हांव ती लायली म्हाका उलोवंक मेळूंक ना पण म्हजे कलीग बाब शौनक अभिषेक हे आमचे अभिषेक तुका सदांच सांगतले आमी तांचे बरोबर सदांच हांगा ताल मेळून येतले तेन्ना आमी पळयलां की अकादमी बद्दल आमकां एक जिवाळ्याचो संबंद आसा आनी तो असोच बेगीनूच जातलो आनी कला अकादमी परत मोठ्या दिमाखान आनी प्रत्येक गोमंतकीयांक अभिमान वाटावो अशी उबी जातली आनी गोविंद गावडे म्हाका दिसता की बऱ्या तरेन कला अकादमी आनी मुख्यमंत्री दोगांयनी मेळून कला अकादमीन हिरवेन भाग घेवन परत उबारणी यश दिवचें हाचें हांव देव बरें